भाभी तुमचें नांव कितें? माझे नाव अश्विनी विष्णू नाईक. अश्विनी तुमी हांगासर हुंयची हांव प्रॉपर हांगचेच मिराबागचे. हो, तो तुमकां तर हो विशय सारको खबर आसतलो. खबर आसा. तर म्हाका सांगूंक शकता तुमी कितें विशय कितें आहा सारको सांग. विशय म्हणजे गेली 1.5 ते 2 वर्सां म्हणल्यार हांगा कोण तरी न्हंयचेर हांव आनी म्हाजो मिस्टर हांगा मोटरसायकलीन वयतालीं. थंय कोण तरी झाड मारतालो. आमचो गांवकार एकटो थंय पुलार आशिल्लो. आमी विचारलें, भाऊ हांगा कितें जाता तें? जाल्यार तो म्हणपाक लागलो, जाण कोण गो, कोण कितें तरी येता हांगा. एक्चुली बंधारा म्हळ्यार हो प्रॉपर बंधारा म्हळ्यार कितें हें आमकां खरेंच खबर नाशिल्लें. जेन्ना इल्लें इल्लें काम तो स्टार्ट जालें, आमचे तरणाटे आमचे गांवचे लोक उठले आनी थोडे तरणाट्यांनी न्ही सगळे गांवान भोंवून तांकां सांगलें, बाबा हांगा बंधारो येता. खरेंच आमकां लोकांक कोणाकूच खबर नाशिल्लें वॉट इज बंधारा. बंधारान कितें जाता, कितें जावंक शकता हें कांयच खबर नाशिल्लें. जेन्ना त्या भुरग्यांनी आमकां सांगलें, काही लोकांनी एका ओपोज केलो कित्याक तांकां खबर नाशिल्लें न्ही. त्या भुरग्यांनी तांकां सगळ्यांक सविस्तर म्हायती दिली की अश्यो अश्यो गजाली जावंक शकतात. हो बंधाराचो इफेक्ट सांगे, सावड्ड्या, मिराबाग, फोळणे अशे सगळे वाठारांत आमच्या गांवांनूच नियर अबावट 100 ते 150 फॅमिलीज आसा. तशेंच सांग्यार अशें समज केलें न्ही जाल्यार हे बंधारो जालो तें आमकां तरणाट्यांनी सांगलें की हो बंधारो जाल्यार अख्खो गांव बुडटा. जावपाक शकता कित्याक आमी मदीं आसात. आमची सगळी सायडीच्यान न्हंय आसात. समज हो बंधारो जालो आमी बुडोन वयता. आनी म्हाका जाल्यार आतां सरकारा अशें दिसता सांगपाक, सरकाराक कांयच वचना. जर हो लोक मेलो न्ही जाल्यार सरकाराचें कांयच वचना. अशे कितलींशीं लोक मेल्यांक जाल्यार सुद्दां सरकार कांय एक्शन घेना. एक सादो बेब्याक सुद्दां कोणें मारलें न्ही जाल्यार त्या मनशाक पनिशमेंट जाता. आनी म्हाका तुमी सांगात, आमच्या गांवांत आतां इतले लोक आसा, हे आतां रस्त्यार येयल्या, आमची जाणटी लोक हांगा रस्त्यार येयल्या, तुमकां कांयच इफेक्ट पडना. अरे एक बायलेक एक इंजेक्शन जीएमसीन मातसो डिले केलो म्हणून एक डॉक्टर जे आपली लायफ आपले करियर थंय घालयता त्या डॉक्टरा तुमी सस्पेंड करपाक पळयता. आनी हो येदो व्हडलो बंधारो हांगा येता, इतले लोकांक एफेक्ट करता जाल्यार तुमचे कांयच इफेक्ट जायना. कितले तेंप तुमी हे कोटी खातले. आतां तुमी म्हणटात डेव्हलपमेंट, पूण हो डेव्हलपमेंट म्हळ्यार कितें? अरे जर लोकांक हो डेव्हलपमेंट जायो जाल्यार तो डेव्हलपमेंट आमी प्रूव करूं शकता. हो डेव्हलपमेंट जर तो लोकांक नाका, आतां ते आईन म्हणलें की आमकां पूल जाय आशिल्लो, आमी तेंचे कडेन गेले आमकां पूल बांदून दिया. हो डेव्हलपमेंट कित्याक हे आमकां जाय आशिल्लो पूल आमकां जाय आशिल्लो म्हणून आमी रिक्वेस्ट केली. दॅट इज द डेव्हलपमेंट. हो डेव्हलपमेंट करून तूं आमकां लोकांक मारून खंयचे तरी भायर लोकांक हें उदक दिवन लोकांक दियात, आमी ना म्हणनात, पूण हांगच्याय लोकांक तुमी सेव करा न्ही. तो कित्याक जाय आमकां बंधारो? असले बंधाऱ्याची गरज ना न्ही. आनी तुमी आतां इतले कोटी जे घालता न्ही, हांव डॉक्टर सीएमाक सांगता, अजून पर्यंत म्हाज्या तोंडांतल्यान एक सुद्दां वायट शब्द येयना. अजून आमी रिक्वेस्ट करता कितें तो हाजेर तुमी बरो तो निर्णय घेयात. कित्याक जाय हो इतलो पयसो तुमकां कित्याक जाय? 280 कोटी हे बंधाऱ्याक जाय. जरी त्या लोकांक तुमचे कडेन उदक पावोवपाक लागून तुमी हे 280 कोटी तुमी मोडपाक शकता. हांव म्हणटा हे पयशे तुमी यूज करा, तांकां भरून व्हरून दिया मरे उदक. हांगा बंधारा घालून हांगा लोकांची भाटां बेसां नश्ट करून आमच्या गांवकाऱ्यांनी हो गांव सांबाळून दवरला. हें सगळें जे एनवायरमेंट आमचे निसर्ग जो आसा न्ही तो सांबाळून दवरला. आनी तुमी कोण? गव्हर्मेंट कितले ते उरतले सिटार? उरपाना न्ही. पूण जो आमचे गांव आसा, लोकांची घरां हांगाच उरतली. टर्म येता तसो तुमी बदलतले, तुमी तिजोरी भरतले, फाल्यां सकाळी दुसरो येतलो. आनी अशें जर हे प्रत्येक गांवांनी प्रोटेस्ट समज हे लोक करीत रावले, लोक उठले जाल्यार तुमकां सुद्दां खुर्चे वयलो देंवपाक टायम लागपाना. तर भाभी तुमी म्हणलें पळय डेव्हलपमेंट जें पळय लोकांक जाय तें लोकांक जाय करपाचें, जाय तो जावपाक जाय. तो जावपाक पूण जाय. आतां डेव्हलपमेंट. दॅट इज डेव्हलपमेंट. तर आतां आमी पळयता कितें सरकार आहा पळय तो जें आपल्याक जाय तें करता. म्हणजे आपल्याक कितलें कमिशन मेवतलें तितूंतलें हें पळयता, पयलें कमिशन पळयता. अरे कितले तेंप खातलो तूं? अरे तुजी पिळगी, कितली पिळगी सुद्दां तूं पोसपाक शकता. कित्याक जाय तुका तें? तुजी भुरग्यां सुद्दां जाय न्ही, तांकां स्ट्रगल करून पयसो कमोवन खावनी न्ही, तेन्ना सॅटिस्फॅक्शन मेळटा.
आता तुझे जे इन्कम असा, तू पयलीं एक डॉक्टर, आयुर्वेदिक डॉक्टर, माझं मिस्टर MR तो बारीक नळ्याच्या घरान प्रॅक्टीस करी, आमी वळखता ताका पुरेपूर वळखता कळ्ळें. तुका जे इन्कम आसा हेज अ CM म्हणून तुका जे इन्कम आसा तेजे पेक्षा कितलेशे पटीन तुजे कडेन प्रॉपर्टी आसा. कितले खऱ्यान कितले खोटे खबर ना, पूण हे म्हाका जे खबर आसा ते आसा न्ही. ते सगळ्यांक खबर हांव आहा. म्हणटा तूं भुरग्यांक सुद्दां कितलेशे कमोवन दवरूंक सोदता. कित्याक कमयता? कोणाच्यान सांगपा जायना तूं केन्ना वसत म्हणून. कोणाच्यान जायना न्हू. देव करूं तुका कांयच जावं नाका. तुय बरे बरे लोकांक कर, तूं बरी कर न्ही लोकांक. तर आनी आमी तुका आशिर्वाद मेळटले न्ही बाबी लोकांचे. आमी पळय म्हणटा आदले जे आहलेले CM जावं बांदोडकर जाली तर जालो तेजे आमी नांव आमी आज पासून उगडास करता की काडटा तेणें न्ही. शिक्षण कित्याक दिलें म्हणून. हां, दिलें म्हणून न्ही. तर आनी इवन डॉक्टर CM सुद्दां हांव म्हणना की तो वायट म्हणून, पूण कितें आमकां जेन्ना अशें तुमी रडयतात, हांगा ती इतली 6 दीस जाले हांगा आमी रस्त्यार आसा, आमचे जाणटे सुद्दां रस्त्यार आसा, जाल्यार तुमकां मातशीय काळकूट दिसना? अरे बाबा, जेन्ना एक कोणी बेबो मारले जाल्यार तुमकां त्रास जाता, आनी एक ती पेशंट आशिल्ली ते डॉक्टरा तुमी सस्पेंड करपाक पळयता, जाल्यार हो लोक आमी इतले लोक मरता तो तुमकां कांय दिसना? मरतकीर येतले पूण तांकां कांय इफेक्टूय पडना हेजेर कळटा. कोणीय मरो, तेंगेले कोटी उरल्यार पुरो. तर बाबी तुमी म्हणटा कितें आतांच्या काळार मनशाचो वालोर उणो जाला. कमी जाला, सामको कमी जाला. पयशे गट्टे, अरे देवा तरी भिया. ते गट्टे तुमी कितले तेंप यूज करतले, कितले तेंप यूज करतले? तुमचे कितलेशे पिळगी, म्हाका दिसता 1 करोड सुद्दां 1-2 पिळगी सांबाळूंक शकता. गाडी, घर आनी जेवपा खावपा वेवस्थीत मेळकी, पूण इतले कोटी कित्याक जाय? कित्याक जाय? आमच्या आमदारान आमकां हांगा शाळे कडेन आमी सभा घेतलेली, जाल्यार आमदारान आमकां सांगलें तुमकां नाका न्ही जाल्यार आमकांय नाका, हांव तुमचे बरोबर आसतलो. समज कोणी आमी आमदारा विरुद्ध, पंचा विरुद्ध, सरपंचा विरुद्ध समज आमी आवाज करता न्ही जाल्यार एकमेकाले घराचेर येता, एकमेकाच्या जॉबार येता. म्हणून आमचो लोक सुद्दां तोंड धापून थोडी ओगी रावताली, पूण आतां अशें जावची ना. जर हें हांगा बंधारो जालो न्ही जाल्यार याद दवरात, हांव ऑन करता, मेल्यार कोता येता आमी, पूण हो बंधारो हांगा जावपा दिवचे ना. बंधारो आमकां नाका. बंधारो आमकां नाका.